कितें सांगपाक दिसता आयज आमी पळयता की सत्याचो जेत हो आयज कोर्टान जाल्लो आसा. कित्याक सत्याक लागून जो चिंबलकार झुजताले इतले दीस जाले त्या चिंबल गांवांत हंगर स्ट्रायक चालू आसलो 17 आयज 18वो दीस आसा. कंटिन्युअसली थंय लोक जे चिंबलचे लोक आसा हे लोक थंय बसताले, प्रोटेस्ट केलो, मिटींग केली. लोकांनी जो आमदाराच्या घरा भायर वचोन मेवपाक प्रयत्न केलो, सरपंचाच्या घरा भायर मेवपाक प्रयत्न केलो, पंचायतीन मेवपाक प्रयत्न केलो. तुम्ही पळयता की झेडपी जेंची सदस्य निवडून येयला तेंच्या घरा भायर तांकां मेवपाक प्रयत्न केलो. बट हें सगळें करून सगळे कडेन तेंच्यांनी आग्रह केलो, म्हटल्यार तेंच्यांनी डिमांड केलो की हो जो मॉल हाडपाक सोदता युनिटी मॉल, हो मॉल तुमी स्क्रॅप करा, ह्या जाग्यार हाडपाचो न्हू म्हणून. पण तरी पूण हो सरकार आयकोकूच ना. आनी तशेंच तेंच्यांनी सायमल्टेनियसली लोकांनीच कोर्टान ही अपील घातलेली की हें जें मॉल आसा हें इनलिगली तुमी तांकां ग्रांट केल्ली आसा परमिशन. जेन्ना ग्रामसभेचे रेजोल्युशन्स आसा, दोन ग्रामसभेचे रेजोल्युशन्स आसा, अलॉंग वीथ ऑल द डॉक्युमेंटरी एविडन्स, जे एनआयएचो रिपोर्ट आसूं जावं बाकीचे रिपोर्ट्स आसा, हे एंटायर थिंग तेंच्यांनी मांडलेले की कशें हें युनिटी मॉल जें आसा तें जो इन्फ्लुयन्स झोन जो आसा ह्या इन्फ्लुयन्स झोनान लागता. तशेंच हे एवरी टायम म्हणटाले आमी खंयचोच जो तोयाल लेक आसा ह्या तोयाल लेकाक आमी डॅमेज करची ना, हें आनीक कितें करची ना. काल बसून जो मिनिस्टर आसा रोहन खावटे हेणें ठामपणे सांगलें की आमी कोणाकूच डॅमेज करिना. जेन्ना तांकां बफर झोनाची जाल्ले तेन्ना 2,63,100 स्क्वेअर मिटर ही इतली एरिया जी आसा ती एरिया दाखयल्या ज्या एनआयए रिपोर्टान. आनी तुमी जेन्ना सांगता तेन्ना 1,79,000 स्क्वेअर मिटराची तुमी हें सांगता तेजो ऑलमोस्ट डिफरन्स जो आसा 85,000 स्क्वेअर मिटर्स इतलो डिफरन्स जाता. हो डिफरन्स खंय गेलो तेजेर कोण उलोवपाक रेडी ना. डिमार्केशनाचे हेजेर कांयच उलोवपाक रेडी ना. सो हें सगळें लिपोवन आपणाची पोळी भाजपाचो प्रयत्न जो आसा तो सरकार करतालो. आनी आयज सरकाराक सारकें कोण येयल्लें आसा जेन्ना कोर्टान ह्या जे लायसन आसा ते सेट असायड केल्लें आसा, तशेंच जो ऑर्डर बिडिओन जो डीओपीन काडलेली आसा तेंची ऑर्डर भायर मारलेली आसा. सो हें खरें म्हटल्यार ह्या सरकाराचेर थापट पडलेलें आसा. हो सरकार एवरी टायम आपणाक जाय तशें करपाक सोदता, मनमानी करपाक सोदता, इगो घेवन बसलेलो आसा. काल पासून तेणें सांगलें की हो प्रोजेक्ट ह्या जाग्याचेर स्क्रॅप करचो, जो डिमांड आमी परत घालताले. पण हो डिमांड आयकोपाक हो सरकार रेडी ना. सो आयज लोकांचो जेत जाल्लो आसा, जे चिंबलकार जे आसा ते चिंबलकार एकजुटीन जो लढो दिल्लो आसा. आनी हेच लढो म्हटल्यार ही क्रांती आसा. क्रांतीची सुरवात जेन्ना म्हणटा की प्रत्येक वेळा लोक जेन्ना भायर सरता तेन्ना क्रांती घडटा. अशेंच मेळावली गांवांत जालें, अशेंच सांग्यार जालें, अशेंच काणकोण जालें, अशेंच तुमी हांगा आमच्या नावशी जालें. सो प्रत्येक गांवांनी हें कित्याक लागून करता. आरपोरा तुमी सॉरी आमचे आरांबोल तुमी पळयलें अशेंच जालें. सो जेन्ना जेन्ना गांवाचेर सरकार कितें हाडपाक सोदता तेन्ना गांवकार एकटे जाता. आनी ह्या हो एक आयडल एग्जाम्पल चिंबलकारांचो. आनी ते स्ट्रॉंगली रावले, बायले भुरगीं तरणाटे सगळे एकटे रावले. आनी आमी पळयताले तेंचे भितरलो दिल घेवन. म्हाका दिसता लोकांनी शिकपाची गरज आसा. आपापलो गांव समज राखतलो नाल्यार एकजूट जावन गांवाचो फोर्स घेवन फुडें गेलो नाल्यार कोण कांय म्हणपाक शकना. हांगा अशेंय तोमडे मारपाक लागले की 100च जाण आसा आनी ते 100च जाण ओपोज करता आनी बाकीच्या सगळ्यांक तो जाय. मात ग्रामसभेन जेन्ना रेजोल्युशन घेता हें सगळ्यांचे अनॉनिमसली पास जेन्ना करता ते सगळ्यांचो रिजल्ट आसा. आनी हें घेवन आमी फुडें वयता. आतां चिंबलकार जे आसा ते मुखेलमंत्र्यान जेन्ना काल आमी डिमांड घातलो, आमी तेंच्यांनी म्हटलें की तांकां घेवन आमी बसता. आतां ते गेल्ले आसा. आतां पळोवया ते कितें उलयता ते. आमचो शंकरा म्हणून कोण तरी तो पंच कोण तरी, सो तो काल युटर्न मारलो तेणी. आनी पयलीं 2 दीस पयलीं व्हिडिओ काडटालो आमकां जाय म्हणून. सो युटर्न मारपाचें कारण कितें? पळय कशें आसा, ह्या कोण थोडे जाण भायरसून येयल्या तांकां दिसता कितें की गोंयकारांक कितेंय केलें ना आमी गोंयकार ओगी रावतले. ताका कोण येयल्लें आसा की बाबा गोंयकार ओगी रावपाचें ना. गोंयकारांच्या समज माथ्या वयल्यान उदक गेलें नाल्यार गोंयकार भायर सरतले आनी सारके जाग्यार हाडपाक लागून प्रयत्न करतले. आनी तेंच जाल्लें आसा, जाग्यार हाडपाक लागून. हांवें काल पासून सांगलां तुमी फाल्यां अशें जावपाक जायना. मेयावली जाल्लो तो सेम सिच्युएशन हांगा जावपाक जायना. हें करपाक तुमकां हें आसा कित्याक सीएमाक तो हें लागता. सो सीएमान तेजो स्टँड घेवपाची गरज आसा. आमी आमच्या गोंयकारांक आयज तुमी बारीक समाजाच्या लोकांक तुमी मुड्डून चिड्डून भायर सोपोवपाक सोदता. हें आयज दिसून येता. आनी हें त्या शंकराक सांगपाक सोदता की तूं फकाणां करपाचो न्हू. तूं पंच जाला आसतलो थंयचो, पण पंच जाला म्हटल्यार तूं व्हडलो राजा जावना. तुका आपणाक कोणान येता त्यो फटाश्यो मारता. हांवें कितलेशे फावटी तेजे व्हिडियोज पळयल्या. तो येता त्यो फटाशी मारता आनी गोंयकारांक कितेंय म्हणटा. आनी मेजॉरिटी मायनॉरिटी ज्यो गजाली करता. आयज तुमी
हांगा इनलिगल बस्ती करून रावल्या, इनलिगल हितून रावल्ले आसा आनी सरकार तुमकां लिगलायज करता, ह्या नेटान तुमी गोंयकारांचेरूच चडटा. म्हटल्यार ही नाटकां जी आसा ही नाटकां थांबपाक जाय. आनी गोंयकार म्हटल्यार चिंबलकारांनी हांकां सारकें दाखयल्लें आसा आनी फुडें बसून तेणेन समज मस्तीपणां केली नाल्यार लोक तेका कितें आसता तें दाखयतले. काल जे एग्रेशन जालें तुमच्या चिंबला पंचायती भायर न्ही, ते जावपाचें अशें म्हणल्यार ते अशें वागता म्हणून जालें काय कित्या खातीर? पण डेफिनेटली पळय कशें आसा, इतले दीस सगळे शांतीतायेन थंय आसले, प्रोटेस्ट करताले, कोणाक कांय करूंक ना, कोणाक कांय उलोवंक ना. पण तो शंकर जो भायरसून येयल्लो आसा शंकर, आनी तो येवन लोकांक एग्रेशन क्रिएट करता. म्हटल्यार तेका सिद्ध कितें करपाचें आसा? अरे एग्रेशन नाल्यार गोंयान गोंयकार कितले आसा? गोंयकार समज अशें भायर सरले नाल्यार हो खंयचो उरलो शंकर? तो सांगता आपणाक जाय म्हणून खंयचे बेजाचेर सांगता, कपडे लांबयले आनी कितें. हांवें एक इंटरव्यू पळयलो, कपडे मेळटले आनी कितें मेळटलें. अरे बाबा तुका युनिटी मॉल थंय मिनिस्टर एक सांगता, तेंचो पंच एक सांगता, होय बीजेपीचोच पंच. सो हो पंच एक सांगता आनी मिनिस्टर एक सांगता. तेंच्यो गजाली म्हाका खबर ना, तांकां ट्रेनींग दिवपाचें खरें म्हटल्यार मिनिस्टरान. ती ट्रेनींग सारकी ना. नाल्यार दामू नायकान तेंचो अध्यक्ष आसा पळय तेंच्यांनी ट्रेनींग दिवपाची गरज आसा. कित्याक एक एक स्टेटमेंट काडटा, तेंचे स्टेटमेंट झेडपी एक स्टेटमेंट काडटा. सो प्रत्येक जाणांचो एक स्टेटमेंट आसा. हितून क्लियर कळटा की तांकां कांयच खबर ना. हांगा भलतीच सेटिंगां चालू आसा आनी ती सेटिंगां म्हटल्यार हांगा खंय तरी बिल्डर लॉबी जी आसा ते बिल्डर लॉबी बुश करपाची. आतां आयज लोक रस्त्यार येता हितून वयचें पडटा, कोर्टान वयचें पडटा. म्हणजे सरकार तेंचें आयकना म्हणून कोर्टान वयचें पडटा. हें कितल्या पासून सारकें आहा एडमिनिस्ट्रेशनान? पळय कशें आसा, एवरी टायम जेन्ना सत्याक लागून झगडचें पडटा तेन्ना आमकां भायर सरचें पडटा, कोर्टान वयचें पडटा. ईच एंड एवरी इश्यू तुमी पळयला की एवरी इश्यूक तुमी कोर्टान वच म्हणटा ते झगडा म्हणटा तुमी. तुमचो टायम गोंयकारांचो टायम हितूनच गेल्लो आसा. आयज तुमी पळय गोंयभरान गोंयकार हेंच करता आनी भायले येवन हांगा धंदे सगळे आपणाची कामां सगळे सादोन मेके जागे खाल्ले. आयज गोंयकार सोंपले. हांगा गोंयकारांक झगड्यांकूच पेटयल्ले म्हटल्यार हें जी फायट आसा गांव सामोवपाची थंयच उरल्या गोंयकार. आनी नेवें कितें करपाचें कांयच ना. हांगा जेन्ना स्वयंपूर्ण गोंय म्हणटा ही खंय उरली स्वयंपूर्ण आत्मनिर्भर भारत, स्वयंपूर्ण गोंय ही घोशणाच उरलेली आसा. आनी ग्रामोदय म्हणटा पळय ते ग्रामोदय ना. ग्रामोदय हो स्टेटमेंट व्हडलो आसा. म्हटल्यार ग्रामस्थांचे उदय करपाचो. हो उदय केन्ना जातलो? हें ऑलरेडी जाल्लें आसा आनी तेंच फुडें व्हरपाक जाय. समज आमी हें फुडें व्हरना नाल्यार आख्खो गांव म्हणटा तो नश्ट जातलो आनी गांव नश्ट करपाक हो बीजेपी सरकाराचो षडयंत्र आसा. आतां कितलेच लुकसाण जालें त्या स्पॉटार जे कन्स्ट्रक्शन काम फातर भितर फोडटाले, कितलेच पळय लुकसाण. ऑलरेडी थंय डॅमेज जाल्ली आसा. ऑलरेडी कितलेशेच प्रमाणात थंय काम चालू केल्या. कित्याक आमी बसून गेल्ले थंय आवाज येतालो गडगड करून. ट्रकांचे ट्रक, JCB, बाकीची मशिनरी सगळें काम चालू आसलें फूल पेसान तेंच्यांनी काम चालू दवरलें. सो हें अशें आसा की बाबा फाल्यां हांगा अशेंय जाता की इतली डॅमेज करून बसून आतां हेजी भरपाई कोण करतलो? सरकारान करूं नाका ही भरपाई. ही एनवायरमेंट डॅमेज ते प्रत्येक वेळा एकूच म्हणटाले की आमी जो हें आसा तोयार लेक जावं तेजी हें आसा बफर झोन जावं तेंचो जो इन्फ्लुएन्स झोन हेका आमी डॅमेज कांय करपा ना. आतां तुमी सांगा न्हू, आतां उलोवपाक जाय. कित्याक तुमच्या ज्यो पेजी आसा बीजेपीच्यो ऑफिशियल पेज त्या पेजींचेर तुमी सदांच तेंच घालता, व्हडले व्हडले स्टेटस अपडेट करताले. ह्यो पेजी आतां बंद पडले आसतल्यो. आयज तो घालपाक तेंच्यानी स्टेक ऑर्डर दिला ती ह्याच पेजींचेर. थँक्यू.